पर्शियाच्या चक्राधिपत्य काल बाबिलोनाचे बंद डेतावनो पाटी आयिल्ल्या इज्रायलितांनी तांचे नाश जाल्ले देवाळ परत उबारले. हे दुसरें टेम्पल, हे टेम्पल हेरोद वर्त्या रायान भोव सुरंगारावनो सोबीत करन पुनर्निर्माण केले. ताच्या बरेपणाक न्हय तरी ताचे बांदपा शातेक हेरोद वर्तो म्हूण नांव वाडलो. जेजू आज ह्याच देवाळाच्या नासाचो उल्लेख करता. तेच परी ताच्या नासाविशी प्रवादी उतरां उलयता. लुकाची सुवार्ता 70व्या वर्साच्या ह्या देवाळाच्या नास जावपा उपरांत बरयल्ली. देखून लुकाची सुवार्ता 1 ह्या देवाळाविशी आपल्या मिसावा वेळीन जेजून उलयल्लो प्रवाद कळीत करता. तर आनी 1 लूक सुवार्तेगार आपल्या काळाच्या लोकांक हो प्रवाद खरो जालो म्हणले विशीं सुचन दिता. अंत्यकाळाक लोक राखून आसुल्लो आनी ह्या अंत्यकाळाची लक्षणां कसली म्हणून जेजू सांगून दिता. तरी हांगासर अंत्यकाळार घडूंक आसात त्या नासाच्या गणितांक वत्तू दिवच्या की चड सुवार्ता जागृत आसच्याक वत्तू दिता. अंत्यकाळार जेजूचें पुनर येणें जाता तें खरें, पूण ह्या येण्या विशीं कोणेय पाटलाव्यांक फसयनाशें. जेजूच्या नांवान ह्या येण्या उदेशी हेरांनी आपल्या फोटीं द्वारी पाटलाव्यांचो फायदो उठयनाशें जेजू सत्राय दिता. सुवर्तेची जोगती वळख असल्या मोसांतल्यान बाचाव जावपाक एक कचीत वाट.